rules here. For this office there is no rules. RO has no rules here. I am not allowed that side. Only 2 people are allowed with the MLA. How many people are allowed here? So BJP is a rule na. RO, you don't have rules here in this. Why are you allowing? Election Commission must see, no? Now you came to know the rules. So BJP is allowed hai, 10 janu. So आमचे 12 जण allowed hai. You should dismiss that RO to ha and put it on record. अच्छा या रूमा जो RO हा त्या dismiss कोण हा RO हा तर dismiss करपा तो. Why it is like this? कितू जाय ते मेजा मरे लाइफ जो है मरे. दोग जा आमदार आहे आमगेले कलीग तेम गेले. बट ओके नो आम ते आडी 2 जण allowed करताय. इतली भिवप रे हा आणि हे राजकारण. सो इलेक्शन कमिशन इज द किती आता वेर इज इलेक्शन कमिशन. If election commission, I think you have to come out now. Are you going to take action? So then you count no how many are inside. Count how many are inside in front of you. There were 8 when I came. Now still there are 6. There are 7. So why you are allowing this to bita? तू bita? तू ड्यूटी करता हो किती तर तू 8 जण आले मरे भितरी. तुझे ऐक नाही आज किती जायचं मेज मारा. Nah, if they are not listening to you, then you have to leave that chair. Bring somebody more authoritative. हेच राज चलत गेले. तू इलेक्शन ड्युटी आहा आणि तू अजून देखून मेज मरे किती जण आहेत. अजून देखून 6 जण आहे. 6 of them are there. 6 जण आहे मरे. आमका अलाव कराय मरे. आमका अलाव कराय मरे. आमचे 2 जण 2 पार्ट बाहेर गेले मरे. काय म्हणणार चोड न्हू आमगे तुझ्या तुझ्या चोडा प्रश्न तेच ना. प्रश्न इलेक्शन कमिशन बिलोंग्स टू बीजेपी. तशें जायना मरे सिंबल मारे मरेंगा. थिंक दॅट ही हॅज टू बी डिसमिस्ड. ही कॅनॉट फॉलो हिज ड्युटीज. वर आम नॉमिनेशन फायल केले आणि एक क्लियर मेसेज दिसती पडा दॅट इट इज बीजेपी वर्सीस आम आदमी पार्टी. हेर सगळे हुई चोयल जाल्यार कोणा कांय प्रॉब्लम फेस केलो नाही. आज आम चोरी चोयल जाल्यार जेन्ना नादिया म्हणले RO तेन्ना दे फ्रांका रेस मागोस सगळे कॅन्डिडेटा कालांगूट कॅन्डिडेट आमगे कॅन्डिडेट सगळे कॅन्डिडेटांक घेवन ते भितर 12 वरांचे तेणे नॉमिनेशन हॉलांत बसयले. सगळ्यांक बसयले स्क्रुटनी कोण सगळे सोडले आणि आमगे कॅन्डिडेटा म्हणपा लागले द टाइम इज अप. तूं 12 वर जाच पयलीं तेंक सगळ्यांक भितर घेता अँड देन यू आर सेइंग युअर टाइम इज अप. दे आर ऑल गेटिंग वरीड. Their ground are last 20 days Aam Aadmi Party is on the ground. So the people's mind is very clear कि we are here to work for the people of Goa. We are not inherited. आमकडे पयली 20% 15% जोडो वोट ना. आम काम करून आज वोट करपा आयलो आनी एक लागून आज हे दुसरे चोयल जाल्यार मेलविन अंजुना RO तो कितें म्हणटा ब्लू पेनान जेल पेनान बरोवपा जायना म्हणटा. म्हाका खबर ना मेलविना हे कोण शिकयले ते. ब्लू पेन जेल पेन कोणता येना म्हणतो. सो एक कायदे आणि जेल पेनान बरयले म्हणून कॅन्डिडेटा फॉर्म तो रिजेक्ट करता घेवपाक. RO ऑफ अंजुना आज 2 to 7 आम 2 to 6 नॉमिनेशन भरताले. 2 to 7 2 बीजेपी आमदार आणि 8 जण भितर आशिल्ले आणि 2 to 6 आमगे 2 जण दॅट इज वन इज द कॅन्डिडेट वन इज द प्रपोज केलो तो आणि त्याच बरोबर हांव भितर सरलो आणि आमकां सांगिल्लें ना 2 जण म्हूण कॅमेराचे येता म्हूण. आणि जेन्ना 8 जाणां तुमचे मदें हांवें हें केलें तेन्ना 2 आमदार भितर आसले आणि मागीर एक करून तेमी सगळ्यांक भायर घातले आणि 5 जाणां दवरले. सो 2 to 7 RO जो आसलो तुका इलेक्शन कमिशनाक भंय दिसना. तुका बीजेपीन बसयला कदलाचेर.